प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज ह्या आयताराच्या बागी दिसा आमी सगळीं सांगाता मेळ्ळ्या देवाक आराधन करचे खातीर, ताजी स्तुती करचे खातीर. 6 दीस ताणें आमकां राखला आनी ह्या 7व्या दिसा म्हणजे ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा ताणें केल्या सर उपकारा खातीर, अर्गां दिवच्या खातीर आमचे हर एकल्याचें नांव काडन ताणें आपोवन हाडला. कित्याक खंय दोग वा तेग म्हज्या नांवान हाजतात तांच्या मोदेगात हांव आसा म्हूण ताणें सांगलां. 2000 वर्सां पयलें आसलो तो जेजू क्रिस्त ह्या उतरा प्रकार आमच्या मोदेगात आसा जाल्ल्यान हे उतार काणगोवन आमी ताका आराधन करतना स्तुती करतना आनी ह्या उतराच्या पांयां तळा आमचें जिवीत, आमचे कश्ट, कंद बेजार समर्पण करून ताका आमी उलो मारतना त्या उतरांत आसलें हजारपण आनी 2000 वर्सां पयलें ताणें केल्ली ती महिमा आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक शकतले. हालेलुया. आतां सगळे उबे रावन आमकांच आमी ताच्या अधीन करया आनी जेजू पदवेदार म्हणल्यार गीत गावन ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वता म्हणल्यार ह्या गिता सवें ताका आमी मान करया. पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्वता. येसू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्वता. दर्या गाजोता सूर्य लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. दर्या गाजोता सूर्य लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्ञान आनी मान आनी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या रया. ज्ञान आनी मान आनी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या रया. येसू काकुळकार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. येसू काकुळकार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. पदकांच्या कोणान बुडून आसलेल्या आत्म्यांक उजळ निकळटो करता. पदकांच्या कोणान बुडून आसलेल्या आत्म्यांक उजळ निकळटो करता. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्ञान आनी मान आनी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या रया. ज्ञान आनी मान आनी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या रया. म्हज्या जिवितांत गंडाची मेटा बद काडपा वयर तो रावयता. म्हज्या जिवितांत गंडलची मेटा बद काडपा वयर तो रावयता. नव्या जिविताक म्हज्या ताळता एक नवें गायन तो गावयता. नव्या जिविताक म्हज्या ताळता एक नवें गायन तो गावयता. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्ञान आनी मान आनी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या रया. ज्ञान आनी मान आनी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या रया. ज्ञान आनी मान आनी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या रया. म्हज्या जिवितांत दंडलची मेटा बद काडपा वयर तो रावयता. म्हज्या जिवितांत दंडलची मेटा बद काडपा वयर
wengayan ko kawita. Hallelujah, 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 hallelujah. Gyanani magnan, manani gaurav, Devya Sadantaka Amcharaya. Gyanani magnan, manani gaurav, Devya Sadantaka Amcharaya. Dhyanani magnan, manani gaurav, Devya Sadantaka Amcharaya. Jesu ka kurda, amka bakshita, Terani kurpa, to daksita. Jesu ka kurda, amka bakshita, Terani kurpa, to daksita. Patkacha konan, budan aslelia, atmang mujadu, nitar to karta. Patkacha konan, budan aslelia, atmang mujadu, nitar to karta. Oi, patkacha budan. Patkacha konan budan aslelia, आमकां ताणें धुवन नितळ केला. त्या रक्त मरिपात आज हांगासर आमी उबे रावंक फाव जाल्या. ताजी पदवी, ताजी काकोळटान ताजो मोग विशेष जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. आनी हें गीत गावन ताका आमी मान करया. स्तुती कर, नमन कर जेजू सोम्यांक सदां, कित्याक ताणें आमकां सोडयल्यात, ताणें आमकां आमच्या नांवान आपयल्यात. आनी हांव मुजस्सू म्हणटा तो. प्रेज द लॉर्ड. तो मुजस्सू म्हणटा तो. कोणेय आमच्या जिवितान आमकां कितेंच करूंक जायना, कित्याक जेजू क्रिस्त काल आसलो आनी सदां सर्वदा तो आमच्या संगत आसा. हालेलुया. आनी हें गीत गावन ताका आमी मान करया. स्तुती कर, नमन कर जेजू सोम्यांक सदां, सदां काळ जियोंचो देव जोतान आसा. ह्या संवसाराक आयलो सश्टेचो रसनार म्हज्या काळजांत आज आयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक म्हजो जेजू म्हज्या काळजांत आसा म्हणून म्हाका विश्वास आसा गे ताजे इतलो संतोश दुसरो कितेंच ना. हालेलुया. एका बाय आपल्या भुरग्याक सांडी जाल्यार रे हांव तुका सांडचो ना, तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळांत खांतयलां म्हणटा तो. त्या देखून हें वर्तें भाग जावन आसा. त्या देखून आमी ताजी स्तुती कर, मान करया. Namaन कर जेजू सोम्यांक सदां, सदां काळ जियोंचो देव तो जावन आसा. स्तुती कर, नमन कर जेजू सोम्यांक सदां, सदां काळ जियोंचो देव तो जावन आसा. ह्या संवसाराक आयलो सश्टेचो रसनार म्हज्या काळजांत आज आयला. ह्या संवसाराक आयलो सश्टेचो रसनार म्हज्या काळजांत आज आयला. उल्लास उल्लास केदो वर्तो वल्ला, ओ सर्गेचो उल्लास बुला. उल्लास उल्लास केदो वर्तो वल्ला, ओ सर्गेचो उल्लास बुला. अंतर भरल्या म्हज्या ह्या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला. अंतर भरल्या म्हज्या ह्या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला. ताळयो पेटोवन आवाज गायता जेजूच्या नांवां कीर्तना. ताळयो पेटोवन आवाज गायता जेजूच्या नांवां कीर्तना. सत्य म्हाका
सकते ना आपल्या परचाक म्हज्या काळजांत आजायला असक्त म्हाका सकते ना आपल्या परचाक म्हज्या काळजांत आजायला ताळयो पेटोवन आवाज गायता येजूच्या नांवां कीर्तना ताळयो पेटोवन आवाज गायता येजूच्या नांवां कीर्तना आसक्त म्हाका सकते ना आपल्या परचाक म्हज्या काळजांत आजायला असक्त म्हाका सकते ना आपल्या परचाक म्हज्या काळजांत आजायला उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास हो सर्गेचो उल्लास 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 केदो वर्तो उल्लास हो सर्गेचो उल्लास उल्लास मोरनाचेर जैतलेल्या जेजू सासणेक जिवी सोडून दिला मोरनाचेर जैतलेल्या जेजून सासणेक जिवीत सोडून दिला नासून मोडून तुजी हांव गायता जेजूच्या रायाच्या राया नासून मोडून तुजी हांव गायता जेजू रायाच्या त्या राया मारे कार पत्कता म्हाका सुटका दिवच्याक म्हज्या काळजांत आजायला मारे कार पत्कता म्हाका सुटका दिवच्याक म्हज्या काळजांत आजायला उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास हो सर्गेचो उल्लास उल्लास वर्तो उल्लास केदो वर्तो उल्लास हो सर्गेचो उल्लास उल्लास अंकार बरो नासल्या म्हज्या जिणेंत जेजू संतोश जावन आयला अंकार बरो नासल्या म्हज्या जिणेंत जेजू संतोष जावन आयला उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास हो सर्गेचो उल्लास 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 केदो वर्तो उल्लास हो सर्गेचो उल्लास उल्लास अंकार बरो नासल्या म्हज्या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला अंकार बरो नासल्या म्हज्या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला वैषम्या अंकरांत आशिल्ल्या म्हज्या जिवितांत काळोखाच्या संकट्या फाटल्यान आशिल्ल्या म्हज्या जिवितांत मनुष्याचो मोग करूंक सकनातल्या म्हज्या जिवितांत काळोखाच्या वाटेन सस्पतल्या म्हज्या परिस्थितींत तूं उजवाड जावन आयला काळोखाच्या संकटेक फाट करूंक तुज्या कृपे उतरां मरिपात तुज्या ताळ्या मरिपात म्हाका तुवें बचाव केला त्या देखून तुका आमी अर्घां दिता त्या देखून आमी तुजी स्तुती करता त्या देखून ही घडी पर्यंत आमी जिवंत आसा ही तुजी काकूळट आनी तुजो मोग जावन आसा हे दोळ आमच्या जिवितांत आमी केल्लीं पातकां पळयल्यार मातयेक सार जावन वचत आशिल्लें यमकोणाच्या वाट्यांत ह्या यमकोणाच्या त्या उज्यांत लोळा जे आशिल्लें पण 2000 वर्सां त्या इसव्यांत म्हज्या जिवितांत तुवें एक बदलावण आयलें तुजो ताळो आयकूनचे भाग तुवें म्हाका फाव केले त्या देखून आनी एक गीत गावन हांव तुका मान दिता जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया हालेलुया हालेलुया थँक यू जीसस केदर आमच्या जिवितांत जेजू येता गे ताच्यान की व्हरतें बाग आमच्या जिवितांत दुसरें ना त्या देखून गीत गायतलो म्हणटा जब से प्यारा येसू आया
मेरा जीवन बदल गया जब से मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल गया. वही आज कितलेशे जण खंयच्या खंयच्या काळोखांत आसले, खंयच्या खंयच्या पातकांत आसले, खंयच्या खंयच्या वायटांत आसले, जेजूचो ताळो आयकून क्रिस्त थंय पत्तल्यात. हे वर्ते आमचे भाग जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल बदल गया. जब से मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल बदल गया. जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल बदल गया. जब से मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल बदल गया. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. मेरा दिल, मेरा मन, मेरी जाया, मेरा जीवन बदल बदल गया. मेरा दिल, मेरा मन, मेरी जाया, मेरा जीवन बदल बदल गया. जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल बदल गया. जब से मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल बदल गया. जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल बदल गया. जब से मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल बदल गया. वही सम्या तुका मुजो सोमी, मुजो सडवणदार, मुझी बचावी, मुझ्या पातकाच्या बोक्षाने म्हण केदाळ हांवें स्वीकार केलेंगे. त्या दिसान तावन मुझ्या जिवितांत उज वाडयलो. सांत पावल रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत सांगता 10व्या अध्यायांत 9 वळेंत, जेजूस सोमी म्हण तुज्या वोंटांनी तूं बरगट सारशी जाल्यार, आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उडयल्या म्हण तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटलें. हालेलुया. सडवण मेल्या उपरांत न्ही, सडवण जीव आसतना. जीव आसतनाच म्हजो देव कोण, म्हज्या पातकाचें बोक्षाणें कोण, म्हजें पवित्रपण कोण, आकाश आनी भुमी रचलो देव कोण म्हूण हांवें जाणा जायचें. केदाळा तें जाणा जावन म्हज्या जिवितांत देवान दिल्लें आवकां संपयता गे. जावंक पुरो 70 इयर्स, जावंक पुरो 80 इयर्स, जावंक पुरो 100 वर्सां, तें आमकां इम्पॉर्टंट न्ही. पण मरच्या पयलें जेजू क्रिस्त म्हजो स्वामी, म्हजो सडवणदार, म्हज्या पातकाचें बोक्षाणें, म्हजें पवित्रपण, म्हजें सर्वस्व म्हूण हांवें स्वीकार करना. म्हजो प्राण, म्हजो आत्मा, म्हजी कूड म्हज्या क्रिस्ताच्या हातान हांव दिता आसतना सर्गींचे दरवटे म्हाका उदकांत दितात. आनी जेजू म्हणटा, ये म्हज्या गोपांत, ये म्हज्या घरांत हांव तुका स्वागत दिता. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून आनी एक गीत गावन आमी देवाक महिमा दिया. स्तुतिसलो जय निनगे येसु नामा, स्तुतिसलो जय नगे. कितले हांव स्वाम्याच्या नांवाक वंदिता गे. त्या दाळा सैतानाचें बॉल मोडटा, पातकाची सकत मोडटा, पिडा शिडा गोण जाता. हालेलुया. त्या देखून आनी एक गीत गावन देवाक आमी महिमा दिवया. स्तुतिसलो जय नगे येसु नामा, स्तुतिसलो जय नगे म्हणलें गीत गावन आमी महिमा दिया. त्या कितले हांव देवाच्या नांवाची हांव स्तुती करता, त्या नांवाचें बळ म्हज्या जिवितांत हांव पळोवंक शकता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ,
ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ. ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನನಗೆ ಬಂದರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡನು. ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನನಗೆ ಬಂದರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡನು. ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವನು. ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವನು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ. ಶತ್ರುಗಳು ನನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು, ಭಯ ಪಡಲೇಬೇಡ. ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು, ಭಯ ಪಡಲೇಬೇಡ. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವೋ ನಿನಗುಂಟು. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವೋ ನಿನಗುಂಟು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನನಗೆ ಬಂದರು, ನಿರಾಶ್ರಯ ಪಡಬೇಡ. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು, ನಿರಾಶ್ರಯ ಪಡಬೇಡ. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ, ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ, ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ. ಶತ್ರುಗಳು ನನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು, ಭಯ ಪಡುವೆ ಬೇಡ. ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು, ಭಯ ಪಡಲೇಬೇಡ. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವೋ ನಿನಗುಂಟು. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವೋ ನಿನಗುಂಟು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು जय नागे. येणे ನಮ್ಮ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿರಲಿ, आमच्या जिवितांत कितेंय आसूं दे, क्रिस्ताच्या नांवाक आमी उखलून धरतना. क्रिस्ताच्या नांव मगरी देवान आमच्या जिवितांत कितें केलां म्हूण हांव जाणत आसतना सैतानाची कसलीच पदवी, माटमंत्र पितीसपणाचें कसलेंच बळ आमच्या कोणाच्याच जिवितांत कितेंच करूंक शकना. ते देखून आतां देवाचें उतर आयकूंक वयच्या पयलें आमी देवान आमचे कडेन उलोवच्या पयलें पवित्र आत्म्याच्या जरीक आमी ताणवया, पवित्र आत्म्याच्या मजतीक आमी आपोवया. तुज्या जरीक म्हाका येवंक दी सोम्या, तुज्या जरींतलें म्हाका पियोंक दी हे सोम्या म्हणलें गीत आमी गावया.
पवित्र आत्मा तुझ्या जरीक म्हाका येवंक दी सोम्या, तुझ्या जरींतले पियोंक दी ये सोम्या, तुझ्या जरींत जियोंक दी ये सोम्या. येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी आनी जियोंक म्हाका दी. तुझे सरी म्हाका येवंक दी सोम्या, तुझे जरींतले पियोंक दी ये सोम्या, तुझे जरी जियोंक दी ये सोम्या. येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी. येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी. Spirit Atay म्हाका येवंक दी सोम्या, Spirit Atay पियोंक दी ये सोम्या, Spirit Atay जियोंक दी ये सोम्या. येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी. येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी. इतलो वेळ देवाक आमचें आराधन करूंक ताणें आमकां फावो केला. आतां देवाचें उतार आयकोवच्या खातीर आमी बसया. प्रेज द लॉर्ड. इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें, वा देवाची स्तुती केलें, वा देवाक महिमा दिलें. आतां देवाचें उतार आयकोवच्या खातीर एक घडी भर आमी मागणी करया. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या पांयांची मणी जावन अशा भुमयेचेर आमी आसा. तुका आयकोंक, तुका समजोवंक आमी आयल्या. आमी मागता बापा आमचे लागीं उलय. तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां दी. तुजे उतार तुजे कुशे प्रकार परगट करूंक तुज्या कृपेन म्हाका बर. आयकतलेचें मन, काळीस आनी आत्मा तूं उगड सोम्या. त्या उतराक रिसीव करूंक करपा दी. त्या उतरा प्रकार जियोंक करपा दी. ते उतार सत म्हण पातयेवंक करपा दी. आनी सगळें तुज्या नांवाक महिमा जावं दिवन मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. हालेलुया. आयचो संदेश जावन आसा पुताचो अधिकार. त्या देखून जो आमच्या वांजेलांत 5वो अध्याय 19व्या वळींतल्यान 23 म्हणसर आमी वाचून घेवया. जेजून तांकां ह्या परी जाप दिली. सतत हांव तुमकां सांगता, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपल्याक सक्ती पूत कांयच करूंक शकना. जे बाप करता तेंच पूतय करता. कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सकट पुताक दाखयता. आनी की वर्त करण्यो ताका तो दाखयतलो. तवळ तुमी अजाप पावतल्यात. कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता तशेंच पूती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना. जडती करचें सगळें हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ल्या बरी पुताक मान दी जाय म्हण बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडिल्ल्या बापाक मान दिना. हालेलुया. हालेलुया. आयच्या ह्या उतरांचें टायटल जावन आसा येसू जीवा कडलो शकतो. म्हळ्यार जेजू
जीव दिवंक शकता. हालेलुया. वा जेजूचे उतार जीव दिवंक शकता. कोणाक? फात्येतल्यांक वा बावडत्यांक. बावडत म्हळ्यार कितें? देवाच्या उतराचेर आमची पात्येणी दवरचें. बावडत म्हळ्यार खंय खंय दवरचें न्हय. बावडत देवाच्या उतराचेर दवरून आमी जियोवचेंच बावडत जावन आसा. आमकां जेजू दिसना, उतार दिसता. हे उतार सत म्हण फात्येवचें आसा पळय, तें बावडत जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. जेजू आमकां पळोवंक दिसना, पूण ताजे उतार आमकां दिसता. आनी ताजे उतराची सकत फात्येतल्यांक त्या जिवितान काम करता. हालेलुया. ते देखून आयचो संदेश जावन आसा, जेजू जीव दिवंक शकता. क्राइस्ट द लायफ गिवर. क्राइस्ट द लायफ गिवर. जेजू जीव दिवंक शकता. म्हळ्यार देवाच्या उतराक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. देवान संवसार रचतना उतरांत रचलो. त्या देखून उतार सगळें करूंक शकता. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून जेजू सगळें करूंक शकता. हांगासर 21वें वाक्य सांगता, कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता, तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. आपणाक जाय ताका जेजू जीव दिता. एक कडेन सांगता, सगळ्यांची पिडा ताणें गूण करूंक ना. थंय गरज आशिल्ल्यांची पिडा ताणें गूण केली. हालेलुया. हालेलुया. गरज आशिल्ल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केले म्हण थंय बरयलां. हालेलुया. म्हळ्यार जेजून मोन केल्यार कितेंय करूंक तो शकता. प्रेज गॉड. पूण म्हाका मात्र विश्वास आसा जय म्हजो जेजू म्हज्या जिवितांत कितेंय करूंक शकता. हालेलुया. असाध्य आशिल्लें साध्य करूंक तो शकता. जेजून मोन केल्यार मेल्ले जीव जातात, पूण जेजून मोन करचें. हालेलुया. हांगासर 21वें वाक्य सांगता, तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. आपणाक जाय तांकां तो जीव दिता खंय. म्हणजे जेजून मोन केल्यार आमच्या जिवितांत कितेंय घडोवंक साध्य आसा. हालेलुया. ते कसलेंय असाध्य म्हणलें आसा जावंक पुरो, पूण जेजून मोन केल्यार जाता. आमेन. हालेलुया. आमची खुशी न्हय, ती जेजूची खुशी जावन आसा. त्या देखून हो संदेश हांगा सांगता, तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. आपणाक जाय तांकां. एक उतर आमी पळोवन घेवया. लुकाच्या वांजेलांत विधवीच्या पुताक जेजू जीव करता. लुकाच्या वांजेलांत 7व्या अध्यायांत एक उतार आमी पळोवन घेवया. जेजू लुका 7वो अध्याय 11वी तावन 17वी ओळ पर्यंत जेजू विधवीच्या पुताक जीव करता. हाचे उपरांत जेजू नाईन नांवाच्या एक शहराक गेलो. ताचे शीस आनी व्हड लोकां जोमय ताचे सांगता गेलो. शहराच्या दरवटाची पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हण भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत.
ती एक विधव शहरांतल्या लोकांचो व्हडयेक जमो तिच्या संगत आसलो. सोम्यान तिका पळयतस ताचें काळीज कळवळ्यान भरलें. रडनाका म्हणालो तो तिका, आनी मुखार सरन तुंबाक ताणें हात लायलो. कांदेले तांचे थंयच उबे रावले. तवळ जेजून म्हळें, तरणाट्या, हांव तुका सांगता, उठ. तवळ मेल्लो उठोन बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताच्या आवय अधीन केलो. सोमेस्त भियेली आनी देवाची स्तुती करून म्हणाली, व्हडयेक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशयांतली ही खबर सगळ्या सुदयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. हालेलुया. कोणाय लागीं जायनातलें हें काम जेजू करता. हालेलुया. हालेलुया. हांगासर आमी पळयता तो मेल्लो मनीस आवय एकलोच पूत आनी ती एक विधव जावन आसली. विधव म्हळ्यार हेल्पलेस. तिका कोणूच आदार नासलो. विधव म्हळ्यार तिच्या जिवितांत तिची बोगणां कोणाक सांगचेत आसलें वा तिची बोगणां कोणी आयकत आसलो कोणी नासलो, ती विधव. पूण ती विधवीची दुकां विधवीचें रडणें जेजून पळयलें. हालेलुया. तो म्हणटा म्हळें मेल्लो मनीस आवय एकलोच पूत, ती एक विधव. विधव म्हळ्यार ती हेल्पलेस. पूण संपूर्ण तिणें त्या विधवीन जेजूचेर विश्वास दवरलो. ती पळय, शहरांतल्या लोकांचो व्हड जमो तिच्या सांगाता आसलो. मनीस कश्टार आसतना, पिडेंत आसतना, निराशी जावन आसतना, विधव जावन आसतना कुमक करूंक येतले भारी उणें. पूण मरणाक सगळे आजार जातात. प्रेज गॉड. हालेलुया. मेल्या उपरांत बोजो करूंक, मेल्या उपरांत मातयेक पावंक सगळे आजार जातात. पूण मरच्या पयलें हालेलुया अनाथ जावन आसल्या वेळार, विधव जावन आसल्या वेळार, निराशी जावन आसल्या वेळार, कळवळच्या परिस्थिती आसल्या वेळार कुमक करूंक येतले भारी उणें. हालेलुया. दुर्सातेलेस चड जावन आसतात. कंप्लेंट सांगतलेस चड जावन आसतात. उणेपण सांगतलेस चड जावन आसतात. हालेलुया. तसल्या एका स्त्रियेक जेजू पळयता. सोम्यान तिका पळयतस ताचें काळीज कळवळ्यान भरलें. आनी जेजू तिका म्हणलो, रड नाका म्हणलो तो तिका. हालेलुया. जेजू तिका म्हणलो, रड नाका. कित्याक जेजूचें काळीज तिचे थंय कळवळ्यान भरलें. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक तो जेजू मोग जावन आसलो, जेजू काकुळत जावन आसलो, जेजू भक्षणचो देव जावन आसलो जाल्ल्यान एका त्या विधवीची दुकां पळयत आसतना तो कळवळ्ळो. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून कोणाक हांवें आशिर्वादीत करचें जाल्यार, कोणा पासत हांवें मागणें करचें जाल्यार, कोणाक हांवें हिलींग करचें जाल्यार पयलें म्हज्या काळजांत देवाचो मोग आसूंक जाय. हालेलुया. एकलो कश्टांतलो हांव पळयन जाल्यार, एका मोरणाच्या घरा हांव वचन जाल्यार, या कोणी ताच्या परिस्थितींत वायटाक सांपडलो हांव पळयन जाल्यार पयलें म्हजे थंय मोग आसल्यार मात्र
ताका पळयतना ताचें दूख वा ताचे कळवळे ताची बेजाराई ती मुजीस म्हणल्यार बरें. कशें म्हज्या घरांत प्रॉब्लेम जाल्ल्या वेळार, कशें म्हज्या घरांत मरण जाल्ल्या वेळार, कशें म्हज्या घरांत दूख आयिल्ल्या वेळार कशें म्हाका कळवळे भोगतात गे. म्हज्या मोगाच्या मनशांक कितेंय जाल्ल्या वेळार म्हाका कळवळे भोगतात गे. तशेंच खंयच्याय व्यक्ती तो म्हजो मोगासो जावंक पुरो या मोगासो न्हय जावंक पुरो, तो ग्रेस्त जावंक पुरो वो दुबळो जावंक पुरो, पूण म्हज्या काळजांत एका कश्टातल्या या विधव जावन आशिल्ल्या या परिस्थितींत वायट पयशे पडलेल्या व्यक्तीक पळयतना म्हज्या काळजांत तर मोग आसा. ते दाडा म्हाका कळवळे भोगतात आनी म्हजें मागणें देव आयकता. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून खंयचेंय काम हांव करता आसतना, खंयचीय सेवा हांव करता आसतना, खंयचेंय हिलींग वा डेलिव्हरन्स या कोणा पासून हांव मागता आसतना मागतेल्या व्यक्ती थंय म्हाका कंडेमनेशन असो नजो. मागतेल्या व्यक्ती थंय ताजें कसलेंच बॅकग्रावंड हांवें चिंतूंक नजो. ताचे थंय म्हाका फकत मोग मात्र दिसा जाय. कित्याक देव जावन आसा मोग. आनी कोणाचेय कश्ट पळयता आसतना म्हज्या कडेन जर देवाचो मोग आसा वय जाल्यार देवान क्रिस्तां मरिपात वा पवित्र आत्म्या मरिपात देवाचो मोग आमच्या काळजांत दवरला. जर तर आमच्या काळजांत मोग आसा वय जाल्यार हर एकल्याची परिस्थिती पळयतना म्हाका कळवळे भोगतात. हालेलुया, कळवळे भोगूंक जाय. हो म्हजोच भाऊ, हो म्हजोच रक्त संबंधी, हो म्हजोच कुटुंबाचो म्हणलें एक प्रेरण म्हज्या काळजांत म्हाका आसल्यार मात्र हांवें केल्लें मागणें त्या व्यक्ती बसत केल्लें मागणें फळादीक जाता. हालेलुया. पण विधव स्त्रियेचें रडणें जेजू पळयता आनी तिका पळयतस, तिचें रडणें पळयतस, तिचें दूख पळयतस, तिचो एकलोच पूत तिचे तावन पयस गेल्लो वा मरण पावल्लो पळयतस जेजू कळवळटा. हालेलुया. तिचेर जेजूक मोग उबजता. म्हळ्यार मोगान कितेंय हांव करीन जाल्यार वा खंयच्याय व्यक्ती बसत मोगान हांव मागणें करीन जाल्यार तें मागणें देव आयकता. हालेलुया. त्या देखून हांगा पळय सौम्यान तिका पळयतस ताचें काळीज कळवळ्यान भरलें. पयलें ताणें सांगलें रडा नाका म्हणलो तो तिका, रडा नाका. हालेलुया. रडा नाका म्हणलो. कित्याक रडा नाका म्हणलो म्हळ्यार हालेलुया मरणाचेर अधिकार जेजूक आसलो. देवान सर्ग आनी संवसारा सर अधिकार देवान जेजू क्रिस्ताक दिला. हालेलुया. आनी जेजू म्हणटा तिका रडा नाका, तुज्या भुरग्याक परत जीव दिवचो अधिकार म्हजे लागीं आसा. तुज्या पुताक जीव दिवची सकत म्हजे लागीं आसा. तुज्या पुताक मरणांतले उठोवची सकत पदवी म्हजे लागीं आसा. त्या देखून तूं रडा नाका. हालेलुया, हालेलुया. कोणी एकलो व्यक्ती म्हजे लागीं कश्ट काणकोण आयिल्ल्या वेळार तिच्या कश्टाक स्पंदन करची कॅपॅसिटी म्हजे कडेन आसा वय जाल्यार म्हज्या आनी काळजांत म्हजे थंय देवाचो मोग आसा वय जाल्यार आयिल्ल्या व्यक्तीक हांव सांगता भिये नाका, रडा नाका. कित्याक तुज्या परिस्थितीक कुमक करची कॅपॅसिटी म्हजे कडेन आसा. त्या देखून तूं रडा नाका. हालेलुया. भिये नाका. हालेलुया. कित्याक
तुका कुमोग करची कॅपॅसिटी म्हजे लागीं आसा त्या देख तूं रडनाका. हालेलुया. त्या देखून ह्या विधवीच्या पुताक जीव दिवचो अधिकार वा सकत वा पदवी जेजूक आसल्या निमती जेजू ताचो अधिकार तो दाखयता. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक देवान जेजू क्रिस्ताक अधिकार दिला. सर्गानी संवसारार सर अधिकार म्हाका दिला म्हणटा जेजू. त्या देखून अधिकार जेजूक आसा. देखून जेजू लागीं आयिल्ल्या वा जेजू आमच्या सांगात आसा वय जाल्यार वा जेजूक हांव सतमंता वय जाल्यार वा जेजूचेर म्हजो विश्वास दवरला वय जाल्यार पयल्या म्हज्या जिवितांत हालेलुया दुखांक कळोवचें हांवें बंद करचें. जेजू म्हणटा रडनाका. तुज्या परिस्थितीक तूं रडनाका म्हणलो तिका. आनी मुखार सरन तुंबाक ताणें हात लायलो. कांदेली थंयसर उबे रावले. तवळ जेजून म्हळें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ. हालेलुया. तरणाट्याक जेजून म्हळें हांव तुका सांगता उठ. कित्याक देवान जेजू क्रिस्ता मारिपात त्या भुरग्याक रचल्लो. हांव पळयता जुवांच्या वांजेलांत शब्द देवा समय आसलो, शब्द देव जावन आसलो, शब्द मनीस जालो आनी शब्द आमच्या मदें जियेलो आनी रचली खंयचीच वस्त शब्दा विणे आयली ना. हर एका वस्तून हालेलुया शब्दा वरवीं जीव घेतलो आनी तो जीव असो मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. हालेलुया. रचल्या हर एका वस्तून शब्दा वरवीं जीव जोडलो जाल्यान जीव दिवचो जेजू हालेलुया विधवीच्या पुताच्या मरणाच्या त्या तंबा लागीं वा त्या प्रोसेशनांत जेजू आसलो जाल्ल्यान जेजून तिचे रडणें पळयलें. हालेलुया. आनी त्या रडणें त्या तरणाट्याक हांव तुका सांगता उठ म्हणालो. हालेलुया. कित्याक त्या तरणाट्याक रचल्लें जेजून जाल्ल्यान तो मेलो जाल्यार ताका जीव दिवची सकत जीव दिवची पदवी जेजूक आसा म्हण थंय ताणें दाखोवन दिलें. सो हांवच्या वांचनांत आमी पळयता शब्द देवा समय आसलो, शब्द देव जावन आसलो, शब्द मनीस जालो आनी शब्द आमच्या मदें जियेलो. रचली खंयचीच वस्त शब्दा विणे ती आयिल्ली ना. आनी हर एक जिवीन त्या शब्दा मारिपात जीव घेतलो जाल्ल्यान जीव दिल्लो त्या तरणाट्याक हालेलुया आवयच्या गर्भांत जीव दिल्लो ताजो धनीच ते आसलो जाल्ल्यान त्या हालेलुया त्या आवयचें रडणें तो पळयता. हाल्यानी कळवळटा. हालेलुया. तो परत ताका जीव दिता आनी म्हणटा तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ. तवळ मेल्लो उठोन बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताच्या आवय अधीन केलो. त्या जाल्यार सोमेस्त भियेलीं आनी देवाची स्तुती करून म्हणालीं ओड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. हालेलुया. ओड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. ताणी प्रवादी म्हूण चिंतलें पूण त्या विधवीच्या पुताक रचल्लो देवच आमच्या मदें आसा म्हण ती वळखोंक शकली नात. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून ती म्हणाली समेस्त भियेलीं आनी देवाची स्तुती करून म्हणाली ओडी एक प्रवादी आमच्या मदें उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. हालेलुया. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. निकोदेमो जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळार म्हणालो देव तुज्या सांगात आशिल्ल्या करीत
ही कामां कोणाचेनी करूंक जायनात म्हणालो. हालेलुया. त्या देखून जेजू क्रिस्त देवाचो संदेश वा देवाचो पूत वा देवाचो शब्द जाल्ल्यान हालेलुया तो शब्द हालेलुया त्या मेल्ल्या व्यक्ती थंय ताणें फुंकलो आनी ताका जीव आयलो. हालेलुया. हालेलुया. पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळयता उत्पत्ती 2 अध्यायांत 7 वाक्यांत आमच्या नाकाच्या फुडांत देवान सास फुंकलो. मातयेंत रसिल्ल्या मनशाच्या नाकाच्या फुडांत देवान ताचो श्वास फुंकलो आनी त्या दाळा मनीस एक जीव प्राणी जालो. हालेलुया. आनी ह्या विधवीच्या सरिल्ल्या पुताक हालेलुया आवयच्या गर्भांत आसतनाच जीव दिल्लो देव वा जेजू क्रिस्त थंयच रावन आशिल्ल्यान परत ताणें तसो जीव ताचेर फुंकलो आनी तरणाट्याक म्हणलें तो उठ. हालेलुया. तो म्हणून उठ. समेस्त भियेली आनी देवाची स्तुती करून म्हणाली, ओडी एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशयांतली खबर सगळ्या जुद्यांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर आमी एक उतार समजोवचें जाल्यार कितें म्हळ्यार जेजू आमच्या जिवितांत सगळें करूंक शकता. जर तर आमच्या जिवितांत जेजूक मोन असल्यार वा जेजूक खुशी असल्यार वा जेजूचे प्लॅन आमच्या जिवितांत दारी जायचे म्हण देव आशेता वय जाल्यार खंडी जावन असाध्य असलें साध्य करूंक आमचो जेजू शकता. हालेलुया. त्यास लुकाच्या वांजेलांत 8व्या अध्यायांत 54 वाक्य आमी पळोवन घेवया. 41-42 वाक्य पळया. जायराच्या दुवेक जेजू जीव दिता. हांगा पळय जेजू पाटी येतास ताची वाट पळयत रावुल्ल्या लोकांच्या जम्यान ताका संतोषान स्वागत केलं. तेन्ना तांच्या सिनेगॉगाचो जाहीर नांवाचो अधिकारी थंयसर येवन जेजूच्या पांयांक पडलो आनी ताणें आपणाच्या घरा येजय म्हण परतूंक लागलो. कारण सुमार 12 वर्सां प्रायाची ताची एकली सुद्दां मरणाच्या तणीर आसली. जेजू भायसान वेता आसतना लोकांच्या केटीन चिरडातलो. वो जाहीर नांवाचो अधिकारी थंयसर येवन जेजूच्या पांयांक तो पडलो. हालेलुया. पयलें तो येवन जेजूच्या पांयांक पडलो. आज आमी पळयता संवसारांत सबार राय आसात. एक एज्युकेशन सीट मेळाचें जाल्यार एक एज्युकेशन या खंयचें एक व्हडलें काम जायचें जाल्यार एक व्हडलें बिल्डींग बांदिचें जाल्यार संवसाराचे केला थोडे तुंडू राय आसात. संवसाराचे थोडे अधिकारी आसात. संवसाराचे थोडे हालेलुया थोडे जण आसात तांच्या पांयांक पडल्यार पुरो तुजें काम ते करून दितात. हालेलुया. हालेलुया. पात्र तुवें कालें करचें तुज्या पांयांक पडाचें. सबार संवसारांत जण आसात खंयचेंय काम जायचें जाल्यार संवसाराचें तांच्या पांयांक पडल्यार पुरो. हालेलुया. व्हडली एज्युकेशनची सीट जायचें जाल्यार ताच्या वचून तुवें पांयांक पडल्यार पुरो. तुवें फीस गीस कांय भरचें म्हणना. हालेलुया. हालेलुया. तुजें काम जाता. पूण हांगासर वो जाहीर येवन जेजूच्या पांयांक पडलो. जेजू निजाकी देव जावन आसलो. तो पांयांक पडलो, सर पडलो.
आनी ताणें म्हळें आपणाच्या घरा ये जाय म्हणून परत थंग लागलो. पूण ताका थंय वचोंक जावना. आमी थंय मुखार पळयता 49:56 वाक्यांत जेजू अशें उलोवन आसतनाच सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्याच्या घरांत एक जण आयलो आनी जायराक सांगी लागलो, तुज्या दुवेन प्राण केलो आनी मेस्त्रीक दोसचें नाका. जेजूक थंय वचोंक जावना लोकांच्या केटी नेमते. तितल्यार त्या जायराच्या दुवेन प्राण सोडलो आनी ताचे शिश्य येवन ताका सांगूंक लागले, आनी मेस्त्रीक दोशी नाका, ताणें तुज्या दुवेन प्राण सोडलो. हें आयकून जेजू जायराक म्हणालो, भिये नाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सय आनी तुजी धूव बरी जातली. हालेलुया. तुज्या धुवेक जीव दिवची सकत, तुज्या धुवेक मरणांतली उठोवची सकत, वा गुणकरची सकत, परत तुका पाटी दिवची सकत. हालेलुया. म्हाका आसा म्हूण तुवें सतनंदर पुरो. हालेलुया. तुज्या धुवेक जीव येतलो म्हणून ताणें सांगलें आनी जायरान सत मानल्या नेमती जायराची धूव उठली. हालेलुया. जेजू म्हणलो, भिये नाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सय आनी तुजी धूव बरी जातली. जेजू घरा पावले उपरांत पेद्रू, जुवांव, जाकोब आनी सलयेची आवय बापाय हाचे भायर दुसऱ्या कोणाकय आपणा सांगता भितर येवंक ताणें सोडलें ना. हेणें सक्कडी मरण पावल्या सलये खातीर रडोन विलाप करतले. पूण जेजू म्हणालो, रडा नाकात, चली मरोंक ना, ती न्हिदला. हें आयकून ते सक्कड ताका हसले, कित्याक सली मेल्ल्या म्हणून ताणें जाण आसलें. तवळ जेजून सलयेच्या हाताक धरून व्हडल्या ताल्यान म्हळें, सलये उठ. तिचो उस्वास पाटी आयलो आनी ती तक्षण उठली. तिका कांयपणी खावंक दी जाय म्हणून जेजून तांकां सांगलें. सलयेची आवय बापाय सगळीच विजमीत जाली, पूण घडिल्ली संगत कोणाक सांगिना म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली. हालेलुया. ह्या उतरा परी हांवें पळोवचें जाल्यार हांवें सत मानल्यार, हांवें जेजूचेर विश्वास दवरल्यार टोटल हालेलुया म्हजो दिश्ट हालेलुया जेजूचेर हांव दवरीन जाल्यार म्हजो जेजू हालेलुया कितेंय करूंक शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया. आज हो संदेश आयकल्लो हाले कोणी हालेलुया आमचे दोळे दुसऱ्या खंय हांवें दवरले जाल्यार, खंयच्याय हालेलुया पुण्या क्षेत्राचेर हांवें दवरले जाल्यार, हालेलुया खंयच्याय हालेलुया क्रिस्ताच्या भक्ताचेर वा शिसाचेर दवरले जाल्यार ती दिश्ट आमी काडया. खंयच्याय मेल्ल्या व्यक्तीचेर हांवें दवरले जाल्यार थंयत हांव ती दिश्ट काडन आमी जेजूचेर खंचया. ताजेर नदर लया, तुमची मुखामळां परजळतले. सगळी आमची दिश्ट दुसऱ्या जाग्यार दवरलेली, दुसऱ्या व्यक्तीचेर दवरलेली, पयशांचेर, दुडवाचेर, दाक्तेराचेर, ताजेराचेर दवरलेली दिश्ट आमी काडया आनी जेजूचेर दवरया आनी पातया म्हजो जेजू हालेलुया कितेंय करूंक शकता म्हणून मागणें करया. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आज आयकल्लो संदेश बापा, आयकल्याच्या हर एकल्या जिवितांत ताणें दवरली दिश्ट दुसऱ्या जाग्यार आसा जाल्यार ती तुजेर ती गवणोवन दित आनी तुका पळयत आसतना, तुजेर विश्वास दवरत आसतना तांच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आज तूं महिमा दाखय, तुजें बोल दाखय. जायराच्या दुयेच्या जिवितांत, विधवीच्या पुताच्या जिवितांत केली आसोर्या हालेलुया. तुजेर ताणें दिश्ट खसयत आसतना तुज्या नांवांक तांच्या जिवितांच्या घरांत कुटुंबांत भुरग्या बाळांत महिमा जाय शंकर म्हूण मागता. हें प्रार्थना करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. ह्या उतरां मरे देव तुमचेर आशिर्वाद.